सरकारी कामां कशे तरेन चल्ल्यात ते समेस्त गोंयकारांक खबर आसा। लोक तरातरांनी तिडक आनी निशेध उक्तायतात। पारसे पेडणेचे रस्ते वांयगणा वरीन जाल्ल्यान गोवा फॉरवर्डान थळाव्या शेतकारांनी मेळोन रस्त्यार तरवो लायलो। खड्डेमुक्त रस्त्याची सरकारी घोषणा पावसात शेळिली। गोंयभर खड्डेयुक्त रस्तेच पळोवपाक मेळटात। अपघातय जातात। उदका विभाग, रस्तो विभाग, वीज अशा सरकारच्याच विविध विभागांनी केन्नाच समन्वय दिसून येना। ताचो परिणाम परत परत केल्ले रस्ते फोडून उडयतात। सरकारांचे लक्ष ओडपाक रस्त्या वयल्या फोंडकुलांनी कोण झाडां लायतात, कोण खुटे बावटे। पार्शेकारांनी वांयगणावरी रस्ते जाल्ल्यान खड्ड्यांनी चक्क तरवो रोवन काडलो। पळयात पार्सेकारांचो अभिनव उपक्रम। आम्ही दर दिसा पळयता हांगासर की ह्या रस्त्याची दिसान दीस सारकी म्हणजे परिस्थिती अशी जाल्या की दयनीय अवस्था जाल्ली आसा। आणि आता चतुर्थी, गणेश चतुर्थी सारकी तेकलेली आसा। ह्या रस्त्याची जर दशा पळयली जाल्यार हांगासून जशें तुमी म्हटल्यार तशें हांगासून वचणाऱ्या प्रत्येक नागरिकाक, हांगासर जर रहदारी करणारो, मागीर तो विद्यार्थी आसात, कामगार आसात, किंवा लेमॅन हांगासरलो जो येता वयता जो आसात पळय, एका डे टू डे ही समस्या झेलची पडटा। आज आमी एक सिंबॉलीक पीसफूल प्रोटेस्ट करपाचो ठरयलो। आनी जशें पार्शे हो शेती प्रधान गांव आनी अशें आमी सरकार किंवा PWDच्या तात्काळ निदर्शनान हाडूंक सोदता की ह्या रस्त्याची जी रहदारी करपाक, ट्रान्सपोर्टेशन करपाक ज्याची गरज आसा, जेचो टॅक्स पे केल्लो वयता, ह्या रस्त्याची परिस्थिती आज पयली जाल्यार सादारण आमची वांयगणी शेती कशी जाल्या। आनी ताका लागून आमकां दिसलें की आज आमी एक सिंबॉलीक प्रोटेस्ट हांगासर तरवो लावन करची म्हणून। आनी हांगासरले तरुण एकवटले की जे हांगासर डेली हांगासर पळयता। काल हांगासर एक गाडी सुद्दां आपसान हेवटेन वचून एक्सिडेंट जालो। आनी हे पळोवपाक गेलें जाल्यार खरेंच म्हणजे हालाकीची परिस्थिती ही ह्या आतांच्या शासकीय सरकारान म्हण किंवा हांगासरल्या PWDन करून दवरल्या। खरें म्हणचें जाल्यार हो रस्तो आसलो हो 15 मार्च किंवा एप्रिला नंतर आनी हेका खणोंक येवंक जायनासलें। आमी पयलें हे 15 मे नंतर खणपाक येयले आनी ताका लागून ही परिस्थिती जाल्या। हांगासरले जे PWD आसलेले इंजिनियर्स बीन आहा हेंचे सुद्दां हेचेर तीळ मात्र हेचेर लक्ष ना आनी त्याच्या लोकप्रतिनिधींचेर नाच ना। आमी काल पळयलें आमच्या 15 ऑगस्टाक हांगासर आमचो आमदार येवन गेलो। तेणें सांगलें की 3 म्हयने खंय एखादी फायल मूव करपाक लागता। सॉरी 3 म्हयने न्हू, 3 वर्सां। 3 वर्सां म्हणजे असो प्रश्न पडपाक लागलो की ती आदल्या काळांतल्यान जशें ब्रिटीश टायमार कशें अजून काही इंडियेंतले जर आमी रस्ते किंवा काही जे ब्रिजीस पळयले जाल्यार इंग्लंडाक धाडचे पडटा, कारण तांचे आर्किटेक्चर थंयसून जाल्ले। तशें हें कदाचित 3 वर्सां जाल्यार पोर्तुगालाक बीन धाडचें पडटा काय कितें काय, हांगा डामर कशें घालचें तें। ही ह्या रस्त्याची परिस्थिती आसा। आनी फक्त सरकाराक जाग येवची, सरकाराच्या निदर्शनान हाडपाक लागून आज आमी एकवटल्या हो पीसफूल प्रोटेस्ट करपाक। जर त्वरीत हेचेर जर डागडुजी जायना जाल्यार म्हाका दिसता आमकां खऱ्या अर्थान, कारण हे सगळे शेतकरी कुटुंबातले भुरगे, म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान आमकां खरें ह्या रस्त्याची आमकां शेती करची पडटली।